सुंदरशे अशें सकाळचे एनवायरमेंटान आणि हे 4-5 फाटल्यान मोर येयल्ले पळोवन न्हू आयच्या दिसाची सुरवात जाता. सो हॅलो एवरीवन एंड वेलकम बॅक अगेन. सो आयज न्हू खूब कामां आसा. आतां खूब कामां म्हणटकूच न्हू आयज हांवें डिसायड केल्लें की लंच प्रिपॅरेशन जें कितें आसा न्हय तें करून कामाचेर वचपाचें. आतां लंच प्रिपॅरेशन कित्याक? बिकॉज हांवें मिडल अशें डिसायड केल्लें की सकाळची इतली गडबड करूंक जायना. जें कितें फोकस आसा न्हू तें ब्रेकफास्टाचेरूच करपाचें. बट आयज न्हू सकाळीं मातशें एक अर्दे वर पयलीं बेगीन जाग जाली. ताका लागून म्हटलें आतां टायम बेश्टो वेस्ट करनासतना दनपारां जेन्ना कामा वयल्यान येतलें न्हू मातशें स्वताक रेस्ट दिवपाचें आनी राती कडेन सारकी झेमूय जावंक ना. आनी जरी झेम जावना न्हू आमचे बॉडी अलार्म तुमकां खबर आसा आमी तेच टायमार उठ्ठा. ताका लागून म्हटलें आयज लंच प्रिपॅरेशनूय करया आनी जें कितें सकाळचें मॉर्निंग रुटीन आसतलें आमचे ब्रेकफास्टाचें, देन बाबूचें स्कुलींग वचपाचें, देन घोवाचें ब्रेकफास्टाचें एंड म्हाजें कामाक वचपाचें. सगळें म्हटलें कट टू कट आतां कामां आसलीं एंड विदावट वेस्टींग एनी टायम म्हाका हें सगळीं कामां करून न्हू अशें म्हाका दिसतालें की दनपारच्या टायमार हांव जेन्ना 12:30 घरान येतलें न्हू तेन्ना म्हाज्या जिवाक रेस्ट जायी. सो हांवें हांगा ऑलरेडी कितें केलें, 3 कप हांवें सोना मसुरी रायस हेका केलें धुवन बीन बरे भशेन न्हू फुगत घातलें. बिकॉज आयज हांवें डिसायड केल्लो की आयज पुलाव करतलें. सो दुसऱ्या वाटेन न्हू च्या बीन दवरलेली बिकॉज बाबू आतां उठलो त्या कारणाक लागून ताकाय म्हटलें आतां सायड बाय सायड तेजी कामां चालूच करया. आनी उठोन ब्रश करून मातसो तो बसता देन मातशी चाय तितली न्हू गरम नासता. एक नॉर्मल टेम्परेचरान येयली न्हू ताका मागीर बिस्कीट चायवर खावपाक बरें दिसता. इवन म्हाका देखून गरम गरम चाव एकदम सारकें पिवपाक जीब बीन भाजता आनी तितली ती अशी मजा येना बिस्कीट खावपाक. सो जेन्ना एक नॉर्मल टेम्परेचरान येता न्हू तेन्ना बिस्कीट विटा मारी बिस्कीट जावं मोनॅको बिस्कीट जावं खावपाक बरी लागता. सो चायेची प्रिपॅरेशन जाल्ली आनी बाबूक उलो केलो, बाबा उठ ब्रश कर आनी तुका कितें खावपाचें आसा खंयचें बिस्कीट जाय तें खा. एंड परतून किचनान येयलें आनी आतां तुमी पळोवंक शकता रोसाचें जें कितें म्हाजें वांटणाक जाय न्हू तें सगळें हांवें ऑलरेडी कांतून कांदो चिरून आलें लसूण हें सगळें एका ताटान दवरलेलें. ताकाच लागून तवो घेतलो आनी सगळें म्हटलें आतां भाजून काडया. भाजून बीन जातकूच ताका सायडीन दवरलें बिकॉज गरमा गरम तें वांटण जें आसा तें मिक्सरान घालून वांटूंक शकना. म्हाज्या मिक्सराचें एक प्रॉब्लम आसा की चड क्वॉन्टिटीन वांटलें न्हू रोखडो तेन्नाच्या तेन्ना बंद पडटा आनी सपोज चड गरम जालो जाल्यारूय बंद पडटा. बट एक क्वॉलिटी बरी आसा तातूंत की तें न्हू बारीक सारकें वांटण बरें वांटटा बिकॉज मिक्सरूच तशें बऱ्या क्वॉलिटीचो घोवन हाडलेलो आसा. सो आसो बट हांगा न्हू तुमी आतां पळोवंक शकता हांव बाबूचे जितले कितें बॅग पॅक करपाचें आसा न्हू तें करतालें. कंपासान तेजें सदांच न्हू पेन्सील शार्पन केल्लो कचरो आसतातूच. सो ताकाच लागून न्हू सगळो कंपास चॅक करचो पडटा तेज्या कंपासान पेन्सील रबर शार्पनर आसा कितें ना तें. आनी हें म्हाज्याच बर जायना. आय नो पेरंट्स यू ऑल ऑल्सो नो की हें न्हू सतत सगळ्यान भुरग्यां बर आनी आमी जेन्ना ल्हान आसलीं न्हू तेन्नाय जालें आसतालें. कितलेंय तेजें चॅक केलें न्हू एक एक फावटी पेन्सिलूच नासता. कितलोय नवो रब्बर दिलो दुसरे दीस तो रब्बरूच गायब आसता. सो ताका थंय हांव सांगतालें की तुजी वस्तू जी आसा न्हू ती हातीन घे, रब्बर हातीन धर, पूस आनी परतून कंपासान घाल. म्हण न्हू खंय केन्ना मिसप्लेस जाता तें आमकांय कळना. स्कुलान अशें जातातूच. सो येस तेजें बॅग पॅक बीन जालें, टिफीन वॉटर बॉटल घातली आनी काल राती कडेन न्हू कपड्यांची घडयो मारून हांगा हांवें सोफाचेर दवरलें आनी थंयच दवरलें तेन्नाच्या तेन्ना राती कडेन हांवें घालूंकूच ना बिकॉज खूब वाज येयलो. म्हटलें सकाळीं हें सगळीं कामां करून घेवया आनी पळयता जाल्यार ते सगळे कपडे सोफाचेर पडलेले आसले. म्हटल्यार बाबू थंय मातसो सोफाचेर बीन खेळटा न्हू खेळणी घेवन ताकाच लागून. सो ते कपडे परतून हांवें रिसॅट केले आनी बेडरुमान येवन सगळे कपडे खंय खंय दवरपाचे आसा न्हू ते सगळे दवरपाची कामां ही पळय चालू आसली. आतां हो बेडरूम म्हाजो फूल मॅसी आसता. तुमकां सतत सांगीत आसता हांव ह्या बेडरुमाचेर आमी चड लक्ष घालिना. जें कितें म्हाजी पयलींची वस्तू आसा लायक पयलींचे बेड पयलींचे कबड्स ते हांगा सगळें आसा. एंड बास्केट जी आसा पळय तातूंत आमी डेली वेअर यूज कपडे घालता ताका लागून बास्केट दवरलें. एंड कबड्सान आमचे जे आमी ऑफिशियल कपडे यूज करता नाजाल्यार खंय भायर वयता आसतना कपडे म्हटल्यार बरे कपडे जे आमी भायर घालून भोंवंक शकता न्हू त्या भाशेचे कपडे म्हाज्या कबड्सान दवरता. देन कपडे सगळे रिसॅट जातकूच बाबूचे स्कुलिंगेचे कपडे युनिफॉर्म बीन ते सगळे घेतले हांवें एंड बेड बीन मातशी सेट केली सादर आनी तुमी पळोवंक शकता खूब कितें कितें आसा पूण चड लक्ष मारूंक ना बिकॉज कामां तर भरपूर आसलीं. एंड लंच प्रिपॅरेशन आसा म्हणटकूच न्हू सारकी म्हटल्यार फोकस दिवचो पडटा की एक एक फावटी अशें जाता कुकरान म्हटल्यार कुकर जेन्ना वटाणे जावं खंयचे ग्रेन्स जावं लायता आसतना मीठ घालता बट मागीर म्हाकाच हांव क्वेश्चन मार्क करता की क्वेश्चन विचारता की हांवें मीठ घातलां कितें ना तें.
सो फूल फोकस दिवचो पडटा. बट घोव न्हू सायड बाय सायड मातशी म्हाका हेल्प बीन करता, बिकॉज बाबूच्या बाबतींत हेल्प करिना तो खूब वाज येता, तेजे बुक्स हांगा थंय पडलेले आसता आनी हें ताका सतत सांगीत आसता, बाबा तुजें जेन्ना शिकोन जाता न्हू तुजें बूक बॅग बीन तेन्नाचे तेन्ना पॅकअप कर. बट ना जायना तें. कितलें हांवें ट्राय केलें न्हू ताका सांगपाचें, ताका संवयूच लागना. बट एक संवय ताका न्हू बरी लागलेली आसा, जी हांव तुमच्या बरोबर शेअर करता. आनी हांव जातकूच न्हू तो आनी कांयच करिना, ड्रेसअप आपणाक स्वताक करता, जे कितें तेजे कपडे घालपाचे आसता ते घालता. आनी द बेस्ट क्वॉलिटी हांव तुमकां सांगूंक सोदता की तो न्हू देवा फुड्यान वचून आपले एक म्हणल्यार जे आमी प्रेयर म्हणटा न्हू ते म्हणटात, ते म्हणल्यार आमच्या भाशेन. ओके. सो ती एक ताका संवय लागलेलीच आसा. ताका थंय न्हू सांगपाची गरज ना, तो ऑटोमॅटिकली थंय देवाऱ्या फुड्यान वयता आनी आपले जे कितें देवा फुड्यान पांयां पडपाचें आसा न्हू तें देखून करता. आतां हांवें नोट केलां, जेन्ना म्हाजे लायक पिरियड्स एंड ऑल येता तेन्ना हांव ताका सांगता की बाबा म्हाका न्हू देवा फुड्यान वात बीन दाखोवपाक मेळना, मातसो तूं दाखय. तशें आतां थंय हांगा न्हू एक म्हटल्यार मजा अशी पळोवपाची, ताका फॉस्क मारूंक येना. हांव खूब फावटी चिंत्ता की तो एक ऑटोमॅटीक लायक लायटर येता न्हू लायक वात पेटोवपाचें, तो ऑनलायन ऑर्डर करपाचें म्हणून. कित्याक एक एक फावटी न्हू अशें कितें तरी कारण जाता आनी घोव बीन घरान नासता, लायक कामाच्यार बीन वयता, तेन्ना सांच्या टायमार सकाळच्या टायमार तर इतली गडबड आसता आनी ताका दिवो बीन दाखोवपाक मेळना. बट सांच्या टायमार परतून आमी वात लायता आसतना ताकाच सांगचें पडटा की बाबा वात लाय. तो तेल घालता, वात बीन मातशी सकयल आसलेली वयर काडटा, वात ताका नीव करून घालची म्हटल्यार संवय जावचें ना ताका, खूब बारीक आसा न्हू तो. बट न्हू फॉस्क मारूंक कळना. म्हाका म्हाज्या फुड्यान येता आनी म्हाका विचारता, मम्मा कशें फॉस्क धरूं, कशें लाव, कशें पेटोव, तूं म्हाका हें करून दी, पेटोवन दी. मागीर हांव लायता. म्हटल्यार बाबा ना तशें जायना, तुवेंनूच करूंक जाय. आनी तो खूब ट्राय करून करून जेन्ना एखाद्रे खंय तरी न्हू म्हटल्यार माचीसाची काणी जी आसा ती पेट्टा पळय, ती मागीर दिव्या फुड्यान व्हरता म्हणसर फूल ती म्हटल्यार हेंच जाता, पालवता. सो तेन्ना हांव नोट करता तेन्ना म्हाका अशें दिसता की लायटर हांवें ऑनलायन एक ऑर्डर करूंक जावो म्हणून. सो तो एक अशीच बारीकशी एक खबर तुमच्या बरोबर शेअर करपाची आसली. एंड आतां इतलीं कामां आसतना न्हू घोवा फुड्यान हांवें ब्रेकफास्टाक कितें दिल्लें हांवें, येस पाव हाडलेले ताणें, पोळे हाडलेले आनी कितें तरी तोंडाकूय दिल्लें हांवें. बट तो म्हणपा लागलो ना म्हाका तें नाका, म्हाका ऑमलेट फ्राय जाय. सो आय वॉज लायक की म्हटल्यार आतां खंय कशें म्हणून लक्ष दिवचो, फटाफट आतां डिमांड जेन्ना अशें सकाळचें आसता न्हू तेन्ना करचेंच पडटा. सो फटाफट कांदो बीन सगळो चिरून घेतलो एंड मिरसांग घातली, इल्लें मीठ घातलें, टमाट कांय नासलोच. सो हें सगळें करून न्हू फटाफट ताका 2 आमलेटी काडून दिली. आतां हांगा न्हू बाबू ऑलरेडी स्कुलाक गेलो म्हणून तेजी डिमांड नासली, बट ताका न्हू टिफिनान हांवें घालून दिली. म्हटल्यार सकाळच्या ब्रेकफास्टाची तेणें चाव एंड बिस्कीट खाल्ली एंड ताका टिफिनीन हांवें 2 ऑमलेट घातली आनी घोवाक सांगलें की ताका 2 पाव टिफिनीन घालून दी. सो हेंचे न्हू ब्रेकफास्टाची जेन्ना एक गडबड फूल सेट जातकूच न्हू हांव फ्री जाता. आतां अशें कोण म्हणटलें की जेंच्या घरान ल्हान भुरगो आसता तेंचेच खंय ना खंय लायक नड आसता खावपाक, बट म्हाजें न्हू ल्हान भुरगेचें तर आसातूच. बट व्हडलो आमचो जो आसा लायक माय हजबंड, तेजे देखून न्हू खूब अशें डिमांड आसता की म्हाका ब्रेकफास्टाक हेंच जाय तेंच जाय. ताका लागून फूल फोकस न्हू फर्स्ट ब्रेकफास्टाक दवरता. बट आयज इतली गडबड आसतना देखून न्हू हेंचे डिमांड्स कांय काबार जावंक जायना. ताका लागून तांकां ऑमलेटी जाय आसले म्हणून म्हटलें ओके चलो आतां हेंचे मेन म्हटल्यार पोट भरूंक जाय, सो दॅट आख्खो दीस मागीर बरे भशेन वयता. सो फटाफट न्हू कितले 4 ऑमलेटी काडले हांवें. 2 हांवें चेड्याक दिले, 2 घोवाक दिले. हांवें अशें चड कांय खावना, बिकॉज पाव आनी चाव देखून म्हाका मेळ्ळ्यार न्हू पुरो जाता. गोड मातशी चाव आसूंक जाय आनी तेज्या बरोबर पाव खावपाक खूब बरें लागता. म्हाका आजुनूय याद आसा आमी जेन्ना ल्हान आसलीं तेन्ना आई आमकां पाव एंड चाव दिताली आनी तेजें न्हू इल्लेशें दूद घालून जेन्ना ती च्या करताली तेज्या बरोबर पाव गरम गरम खावपाक, बेकरी आमकां लागींच आसली, तें खावपाक खूब बरें दिसतालें. आतां तुमी हांगा पळोवंक शकता म्हाजो पुलाव ऑलरेडी जाल्लो. आतां इतलें सगळें म्हाजे घरांतलीं कामां चालू आसतना देखून म्हाजो फूल आख्खो लक्ष हेजेरूय आहलो, जेवणाचेरूय आहलो. ताका लागून जेवण बीन फटाफट केलें आनी हें सगळें वायंड अप जातकूच कामाक वचपाक हांव आतां भायर सरलें. आतां कामाक वचपाक भायर सरप म्हटल्यार न्हावपाचें आसता. कपडे आयज कितें घालूं हें सद्दांच क्वेश्चन मार्क आसता. सो हांव नॉर्मली चुडीदार सेट घालता न्हू, तोच आयज घातलो. हो म्हाजो तुमी फेवरेट म्हणूंक शकता आनी बरो फिटेबल बीन बसता म्हाज्या आंगाचेर. बट आतां गरमीच्या दिसांनी मातशी हेतून गरमी जाता, बिकॉज हो मातसो नायलॉन टायप आसा आनी म्हाका बट स्टील लायक जाता, बिकॉज आय डोंट नो आय एम वेरी मच कम्फर्टेबल वीथ दीस चुडीदार. सो सिंपलशें मातशें टचअप केलें तोंडाचेर बीन आनी म्हटलें आतां ना गार्डनान, म्हटल्यार सॉरी नॉट गार्डन बट माय मिनी गार्डन म्हणूंक शकता, बाल्कनींतलें थंय येयलें आनी झाडांक मातशें मातशें उदक दिलें. सकाळचें वत न्हू हांगा झाडांक मेळटा आनी इतलें बरें दिसता. आबोलीचें एक फूल फुल्लेलें तें मातशें पळोवन न्हू एक वेगळोच सुशेग आसलो मनान. आनी येस खत तर म्हाजें हांगा जें कितें आसा पळय तें कलेक्शन चालूच आसा. जें कितें मेळटा पळय वेस्ट
ती हांव घालीत आसा. चड करून चाव पत्ती आसा भितर आनी हातूंत कितें कितें घालतात चड म्हाका कांय खबर ना, बट येस लायक अंड्याची शेल्स जावं, देन ऑनियन पिल्स. आतां कोणी म्हाका काकीन आमच्या सांगलेलें की ऑनियन पिल्स जे वयली कांद्याची सालां आसा न्हू ती घालूंक जायना म्हणून, बट हॅन्सफोर्थ आतां याद दवरतलें. आतां हितूंतल्यान काडूंकूय म्हाका वीटशी येता, बट येस पळोवया कशें कितें फीडबॅक मेळटा ते हेजें आतां हांव सारें करता तें. कितपत म्हाजी झाडां बरी जातली आनी कितली वाड जातली, कितली फुलां बीन येतली रोखडें कांय जावपा ना, हेका टायम लागतलो आय नो. बट येस सगळें बाल्कनींतलें आनी घरांतलें सगळें सेट जातकूच जितलें बीन वेंटिलेशन आसा न्हू तें 1 बाय 1 बंद करता, बिकॉज आतां थोड्या टायमाक आमी नासतलीं न्हू, तेका लागून सगळें म्हटलें बंद करून दवरया. म्हाजी टिफीन आसली ती बीन घेतली एंड आयज मातशें म्हटलें टिचरीक थोडो पुलाव, म्हटल्यार म्हाजे जे कलिग्स आसा कामा वयर न्हू तिका मातसो म्हटल्यार कॅरी करपाचो म्हणून मातशें एक डब्यान न्हू तुमकां मदींच दाखयल्लें हांवें की पुलाव भरलेलो आसा तोच तिका हांव कॅरी करता. कितें अशें केलें न्हू हांव तिका व्हरता, बिकॉज ती केन्ना केन्ना हांव जेन्ना नाश्ता बीन करून वचना न्हू आनी तिका सांगलें की म्हाका भूक लागली, चाव नाजाल्यार कितें तरी दी, ती फटाफट करून दिता विदावट हेजिटेट. ओके, सो एक आपलें घरूच कशें दिसता थंय. सो येस ओके, इतलें सगळें जालें म्हाजें. सो असो आसलो म्हाजो आयचो व्हडलोसो रुटीन वीथ लंच प्रिपॅरेशन. सो येस असो आसलो म्हाजो आयचो दीस. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू ब्लॉगान. टिल देन बाय, सी ऑल, टेक केअर एंड थँक्स फॉर वॉचिंग.